काकुळतीक आमी वंदन करया, दैवी काकुळतीक नमन करया, दैवी काकुळतीक आमी अर्घ्य दिवया, दैवी काकुळतीक स्तुती करया, दैवी काकुळतीक आमी वंदन करया, दैवी काकुळतीक नमन करया, दैवी काकुळतीक आमी अर्घ्य दिवया, दैवी काकुळतीक स्तुती करया. जेजू तूं सोडवणदार काकुळतीचे रूपने देवान धाडला ते वर्ते देणे. जेजू तूं सोडवणदार काकुळतीचे रूपने तुजी तावन वळता मोग बुकसाणे. जेजू तूं सोडवणदार काकुळतीचे रूपने देवान धाडला ते वर्ते देणे. जेजू तूं सोडवणदार काकुळतीचे रूपने तुजी तावन वळता मोग बुकसाणे. बेतलेमान जल्माल्या गरीब देवा, माट्यान तुवें जाल्ल्या राया, कुर्सार मेल्ल्या अमर राजा, उंड्यान गुपी जीवन धन्या. बेतलेमान जल्माल्या गरीब देवा, माट्यान तुवें जाल्ल्या राया, कुर्सार मेल्ल्या अमर राजा, उंड्यान गुपी जीवन धन्या. दैवी काकुळतीक आमी वंदन करया, दैवी काकुळतीक नमन करया, दैवी काकुळतीक आमी अर्घ्य दिवया, दैवी काकुळतीक स्तुती करया. जेजू तूं सोडवणदार काकुळतीचे रूपने देवान धाडला ते वर्ते देणे. जेजू तूं सोडवणदार काकुळतीचे रूपने तुजी तावन वळता मोग बुकसाणे. कुर्सार मेलोय तूं रगत वाळोवन, वेग मारताय पातक्यां कारोवन. सुटका दिली सांकली तुटोवन, कुरपा धाडताय सेरकी तावून. कुर्सार मेलोय तूं रगत वाळोवन, वेग मारताय पातक्यां कारोवन. सुटका दिली सांकली तुटोवन, कुरपा धाडताय सेरकी तावून. दैवी काकुळतीक आमी वंदन करया, दैवी काकुळतीक नमन करया, दैवी काकुळतीक आमी अर्घ्य दिवया, दैवी काकुळतीक स्तुती करया. दैवी काकुळतीक आमी वंदन करया, दैवी काकुळतीक नमन करया, दैवी काकुळतीक आमी अर्घ्य दिवया, दैवी काकुळतीक स्तुती करया. जेजू तूं सोडवणदार काकुळतीचे रूपने देवान धाडला ते वर्ते देणे. जेजू तूं सोडवणदार काकुळतीचे रूपने तुजी तावन वळता मोग बुकसाणे.
सडवणदार काकुळतीचे रूपणे देवान धाडला दे वर्ते देणे जेजू तू सडवणदार काकुळतीचे रूपणे तुझे तान वळता मोग बोगसाणे तुझी थंय वळता मोग बोगसाणे तुझी तान वळता मोग बोगसाणे. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो प्रत्येक तरान आज आमी सगळ्या गरजे खातीर मागचो दीस जावन आसा. फाटल्या जायते दिसांत हांव ह्या आराधनांत तुमी भाग घेतल्यात. आपूर बायन ह्या आराधनांतून भाग घेवन 3 ते 4 काकू तारा जेजू लागीं काकू ते खातीर मागल्या. हांव मात्र न्ही सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर मागला. कितले भाव भयण तुमी ह्या दिसांनी टेस्टमनी दिवन आसात. जायते लोक टेस्टमनी दिवन आसात. ह्या दिसांनी बरी बरी टेस्टमनी आसात. म्हज्या मुखार आयकत आल्यात तुमी. कित्याक ही टेस्टमनी तुमच्या मुखार दवरतात कित्याक भावार्थान घट जावंक जाय. त्या खातीर पळय जाकोबाच्या पत्रांत एकांत आमकां परतून म्हणटा की 6वी वळी एक घडी पळय एकांत 6वी वळी एक घडी पळय आमी पूण कसलोच दुबाव करिनासतना कसलोच दुबाव करिनासतना भावार्थान तो मागू भावार्थान मागू कसलोच दुबाव करनासतना दुबाव करिनाका. देव दिता गी ना गी भावार्थान मागू. भावार्थान मागता वयसला खंडीत जावन ताका मेळटलेच. कित्याक सोम्यान केला अद्भुत हर एक वेळा आमच्या जिवितांत. त्या खातीर जेजू म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स मागा तुमी घेतल्या. जेजू विश्वासान आनी करेक्ट आनी क्लियरली म्हणटा की मागा तुमी घेतल्या. परतून म्हणटा की पळया देवाचे तो जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 म्हजें जे कितें मागशात तें तुमकां मेळटलेंच. विश्वास दवरा भावार्थान मागया. दुसरे पावंडो जावन सकाळी हांवें तुमकां सांगलें जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 22 एक घडी वाचया आमी. देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना. देवाचे उतार तुमी आयकल्यार मात्र पावना. मात्र पावना. आज जायते उसारता हांव हे करता हांव कितले वेळ रिपीट करता हांव कितले बरोवन दवरता बरोवन दवरता बरोवन दवरता. मागीर शेजारा घरा नाका जाल्यार शिराप दिवचे गाळी दिवचे एकाची खबर उलोवचे मानभोग करचो. खुद्द स्वयं गोंयांतले उलयनासतना गोंयाचेर केस घालून बसचे बायलेचेर केस घालून बसचे. अनिश्काळपणांत आमी आदार अनिश्काळपणाच्या वाटेर आमी चलचे. देवातान पयस वेचे. म्हज्या मोगाचेर परतून देवाचेर परतून आयकाय ते सुतार. देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना. तुमी आयकल्यार मात्र पावना. त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करीत जाय. उतरा प्रमाणे तुमी करीत जाय. त्या उतरा प्रमाणे तुमी करीत जाय. मुखार वचया. ना तर तुमकांच तुम्ही फटयतात. ना तर तुमकांच तुमी फटयल्ल्या बरी. तुमकांच तुमी फटयल्ल्या बरी. देवाक फटोवंक जायना. समया हांव 55 वर्ड ऑफ गॉड दिसान दीस वाचता. 100 वर्ड ऑफ गॉड वाचता. सुमार 50 वर्ड ऑफ गॉड एवरी डे म्हाका बाय हेट आसा. 33 वर्ड ऑफ गॉड प्रॉमिसीस हांव कंटिन्यू वाचून आसा. आनी हांगा 12 वर्सां जावन हांवें कोर्टाक केस घालून दुसऱ्यांच्या आस्ती खातीर आज नाका जाली खेपडाय करून तांकां सतोवन तांच्या दोळांतल्यान दुकां गळे शिते आसा आमी. म्हज्या मोगाचेर देवाक फटोवंक जायना. बिलकूल जायना. पण परतून ते लास्ट वळी म्हणटा की परतून देवाची उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना. त्या उतरा प्रमाणे तुमी करीत ना तर तुमकांच तुमी फटयता. तुमकां मात्र तुमी फटयत. देवाक फटोवंक जायना. परतून म्हणटा की पळय वर्स 23 वाचया घडी बरं आमी. उतर ऐकून त्या प्रमाणे करिना तो आसऱ्यांत आपले सारखे पळयतल्या मनशा बरी. आपल्या सारखे आज पळयतल्या मनशा बरी जावन आसा. म्हज्या मोगाचेर एक घडी या आमी प्रत्येक विलापाच्या पुस्तकांत 3 आनी 25वी वळी पळया. विलापांत लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 25 घडी पळया. ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशाक ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशाक ताका सोदतल्या आत्म्याक सर्वेस्पर बरो जावन आसा. ताका सोदतल्या आत्म्याक सर्वेस्पर बरो जावन आसा. कित्याक तो विश्वासी त्या खातीर म्हणटा साम 119 वर्स 68 एक म्हणटा पळया तो बरो आनी बरें ते तो करता हर एक दीस आमच्या जिवितांत. देव केदाळ पाड करता गे. देव केदाळ वायट करता गे. देव केदाळ आमकां अस्कत घालचे तसले ताळणी हांडिता गे ना. देव विश्वासी हर एक दीस हर एक घडी हर एक वेळा
तो आमचो मोग करतलो जावन आसा. म्हज्या मोगाचेनो आज आमी देवाची उतार नियाळट आसतना बापूरबायन जोसफाटा विशयांत 2 किंग चॅप्टर 20 वर्स 5 येतोन इकडे बापूरबायन वाचचे आनी पळय आमी जेहोशाफाटान सर्वेस्पराच्या मंदिरात नव्या आंगणा मुखार आमी एक आमकां जोसफाट चॅप्टर 20 वर्स 1 म्हणल्यार 2 क्रॉनिकल चॅप्टर 20 वर्स 1 नातोन पळय इतिहासाचे दुसरे पुस्तक बायबल आसता काडा बापूरबायन आज तावन हे बरे चॅप्टर 20 वर्स 1 नातोन फुल्ल चॅप्टर 30 म्हणचे बापूरबायन वाचा. कित्याक म्हणल्यार कशे जेहोशाफाट राय देवता विश्वासी रावलो, देवता एक सव रावलो, सगळ्या अनवरातावन देवान ताका राखून व्हेले. इकडे वाचचे आमी थोड्या काळा उपरांत मोआबीत आनी आमनोनीत आनी तांचे बराबर थोडे मेयुनीत जेहोशाफाटा कडेन झुजूंक आयले. वर्स 2 दुतांनी येवन जेहोशाफाटाक म्हळे एक व्हड जमो दर्या पलतडीतावन दर्या पलतडीतावन एदोमातावन आनी तुजे विरोध येता. तुजे विरुद्ध येते आसा ते एदळूच हाजोन तमारांत म्हणजे एनगेदीन पावल्यांत. वर्स 3 जेहोशाफाटाक भिरांत दिसली जेहोशाफाटा भिरांत दिसली आनी ताणें सर्वेस्परा लागीं सल्ला विचारूंक निर्णय केलो. पळय म्हज्या मोगाचेर व्हडलो जमो तुजे जैत व्हरूंक येते आसा आनी तेन्ना जेहोशाफाटा भिरांत दिसली. आमची जिबितां ती व्हडले व्हडले जमे जैत व्हरते आसा, लोकांचे न्हय, पिडेचे, कश्टाचे, दुखाचे, इरारायचे, बेजारायचे, अस्कतकायचे, दुबळिकायचे, वायट चिंतपाचे, रिणाचे, जाफरो विंगड रितीची आज झूज आमचे झुजोंक उबे रावन आसात. म्हज्या मोगाचे तेन्ना जेहोशाफाट रायाचे जाग्यार तुवें आनी हांवें रावोंक जाय. जेहोशाफाट राय कितें म्हणटा पळय वर्स 3 वाचया. जेहोशाफाटाक भिरांत दिसली आनी ताणें सर्वेस्परा लागीं सल्ला विचारूंक निर्णय केलो. सर्वेस्परा लागीं सल्ला विचारून निर्णय केलो. ताणें सगळ्या जुदांत एक उपास प्रगट केलो. सगळे जुदांत एक उपास प्रगट केलो. पळया जेन्ना भिरांत दिसली आनी तो सर्वेस्परा लागीं वेता, खंयच्याय मनशा लागीं वचना, कोणाचे तो नदर लायना. साम 34:5 पळया म्हज्या मोगाचेर बापूरबायन देवाची उतार म्हणटा की ताचेर तुमी नदर लाया, तुमचे मुखामळ परजळटले. म्हज्या मोगाचेनो आज पळया म्हज्या मोगाचेर जेहोशाफाट राय विश्वासान देवा लागीं वेता आनी देवा लागीं तो सल्ला विचारता. देवा हांवें कितें करूं? व्हड एक सैन्य म्हणजे जैत व्हरूंक येते आसा आनी हे सैन्य आज आमचे रास करून आमकां बंदीत करून व्हरतले, जावं आमचे नाश करतले ते. जुदाचो लोक सर्वेस्पराची कुमोक मागूंक एकठांय जालो. जुदाच्या हर एक शहरांत हांव सर्वेस्पराक सोदून ते आयिल्ले. जेहोशाफाटान सर्वेस्पराच्या मंदिरांत बस 5 म्हणटा जेहोशाफाटान सर्वेस्पराच्या मंदिरांत नव्या आंगणा मुखार जुदाचे आनी जेरुसलेमाचे सभेमध्ये उबो रावन म्हळे पळय म्हज्या मोगाचेनो सगळी देवाच्या मंदिरांत गेली. खंय गेली ती? देवाच्या मंदिरांत. खंय गेली ती? देवाच्या मंदिरांत. देवाच्या मंदिरांत देवा लागीं सल्ला विचारूंक गेली. कश्ट आयले तांची जिवितां, कश्टाची मोडां तांची जिवितां जैत व्हरता आसतना देवाच्या मंदिरांत उबे रावली ती. सगळे वाचतले वयता तुमकां आखेर पर्यंत बापूरबायन कळटा की वर्ती ग्रेस काय देवान तांकां प्राप्त केली देवाच्या मंदिरांत. परतून ते 5वी वळी वाचची आमी. जेहोशाफाटान सर्वेस्पराच्या मंदिरांत नव्या आंगणा मुखार जुदाचे आनी जेरुसलेमाचे सभेमध्ये उबो रावन म्हळे वर्स 6 पळया. सर्वेस्परा आमच्या पूर्वजांच्या देवा, आमच्या पूर्वजांच्या देवा, तू सर्गींचो राय न्हय, तू सर्गींचो राय न्हय गी, राष्ट्रांच्या सर्व राज्यांचेर, राष्ट्राच्या सर्व राज्यांचेर तू अधिकार चलयताय न्हय, तू अधिकार चलयताय न्हय. तुझ्या हातांत आसा पदवी आनी सकत, तुझ्या हातांत आसा पदवी आनी सकत. तुझ्या हातांत खंय सर्वेस्पराच्या घरांत देवाच्या मंदिरा भितर रावन त्या आंगणांत रावन तो म्हणटा की तुझ्या हातांत आसा पदवी आनी सकत. मुखार तुझे विरोध रावूंक कोणूच सकना. तुझ्या विरोध रावूंक कोणूच सकना. कित्याक आमी तुजी परजा, तुजी भुरगीं, तुझे मंदिर जावन आसा. आज तुझ्या विरोध रावूंक कोणाच्यानच जावचें ना. जकारिया 2:9 आज हांव जातलो तुज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर. आज जफानिया 3:17 जैतितलो झुजारी आमचो देव जावन आसा. एक्सोडस 14:14 हर एक दिसा झूज आमच्या झुजान तो आदार जावन आसा आनी तो झुजता. तूं शांत राव. हांगा म्हणटा की बापूरबायन
देवाची तरपळ्या परतून ते 6 वाचया आमी. सर्वेस्परा आमच्या पूर्वजांच्या देवा, सर्वेस्पर आमच्या पूर्वजांचे देवा, तू सर्गींचो राय नाही, तू सर्गीचो राय नाही की राष्ट्रांच्या सर्व राज्यांचेर राष्ट्रांच्या सर्व राज्यांचेर तू अधिकार चलयताय नाही, तू अधिकार चलयते नाही. तुझ्या हातांत तसा पदवी आणि सकत, तुझ्या हातान आसा पदवी आणि सकत. मुखार तुझे विरोध रावूंक कोणच सकना. तुझ्या विरुद्ध रावूंक कोण सकना. कोणाक जाता तुझ्या विरुद्ध रावूंक? देवा विरुद्ध रावूंक देवाच्या मुखार कोणाकच जायना. आज जोसपटरायची उतरां पळया. मुखार ह्या देशाच्या निवासियांक, ह्या देशाच्या निवासियांक तुझे परचे इस्रायला मुखार धांवडवून तांचो प्रदेश तुझ्या इष्टा अब्राहामाच्या संततीक दिल्लो तुवें आमच्या देवान न्हय. आमच्या देवान न्हय. ती हांगा वस्ती करूंक लागली. तुझ्या मनाक तांणी एक पवित्र स्थान बांधले आणि मुळे वर्स 9 विघ्ना, तलवार, आवर, मारीची पिडा वा दुकळ आमचेर येतीत जाल्यार आमी ह्या मंदिरा मुखार आणि तुझे मुखार उभी रावतल्या. वर्स 9 पळय. विघ्ना, तलवार, आवर, मारीची पिडा वा दुकोळ आमचेर येती जाल्यार आमी ह्या मंदिरा मुखार आणि तुझे मुखार उभी रावतल्या. कित्याक आज आमी तुझ्या मुखार आवर, मारीची पिडा, कश्ट, दूख, इराराय, हसकत असं वॉट एवर कितें येऊ दी आमी तुझ्या मंदिरा मुखारच उबे रावतल्या. अपुरबायचे उतार पळया. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत कश्ट येयल्या वेळार आमी देवाच्या मंदिरांत बसता होंगी. फर्स्ट पॉयंट आमचे जावन आसा. आज हर एक दिसा येवकरिस्त मिसाच्या बलिदानान सकाळी वेळार आमच्या फिरगेची ती येवकरिस्त बलिदान आसा. उंड्याचेर तूं चिजू त्या स्वत हजर जाता. हांगा जोसपटराय म्हणटा की कितें व्हडले तलवार, मारीची पिडा, कश्ट, अनवरां कितें येवं दी आमी तुझ्या मंदिरांत उबे रावतल्या. तुझ्या मंदिरांत आज आमच्या जिवितांत कश्ट येयल्या वेळार त्या मंदिरांत उबे रावन मागला की त्या सुमेची पूर्ण पातळी देऊन त्या सुमे उलो मारला की सगळ्या अनवराच्या वेळार कष्टावर कष्ट येत असताना त्या देवा हाक भाव मारला की ना मनशांगी ना दुसऱ्यांक दुरसा लागी कोणें आमकां कितें केला, कोणें आमकां सतयला, कोणाचो शिराप जावं फ्रो, कोणें आमकां माटमेत्र केला असले सगळें नाका जाल्ली आज चिंतना आमी चिंतून आनी खंय आमी धांवल्यावंगी. परतून म्हज्या मोगाचे न्हू इकडे वर्स 9 आमी परतून वाचया. विघ्ना, तलवार, आवर, मारीची पिडा वा दुकळ आमचेर येतीत जाल्यार विघ्ना, तलवार, आवर, मारीची पिडा वा दुकोळ आमचेर येतीत जाल्यार आमी ह्या मंदिरा मुखारच आनी तुझे मुखार उबी रावतल्या. कित्याक तुझें नांव ह्या मंदिरांत आसा आनी आमच्या अडचणेन आमी तुका उलो मारतल्या आनी तूं आमकां आयकतलोय, आमकां निवारतलोय. जवसपटची पातयणी पळया. जवसपटचो पळया ती भरोसाची उतरां पळया. त्या पातयणीची उतरां पळया म्हज्या मोगाचे न्हू. कित्याक तूं आमचे मागणे आयकतलोय. आज आमचे मागणे आयकतलो. जेजू ह्या उंड्याच्या रुपार आमच्या मध्ये हजर जाते आसा. तर जीव तर आमी आराधन करया. तर जीव तर आमी स्तुती करता आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा म्हणटा की वर्स 25 एगडी वाचया. वर्स 25 वगडी वाचया आमी. जेहोशाफाट आणि ताचे मुनीस लूट वरूंक आयले. तांकां थंय राशीनी वस्तू राशीनी कित्याक तांकां जैत मेळ्ळें. म्हज्या मोगाचे न्हू दुस्मानाचो देश तांचो जालो. मात्र न्हय की वर्ती क्रेस्त देवान तांकां दिली. कित्याक तांणी देवाच्या मंदिराच्या मुखार रावून तांणी मागोवंक सुरू केल्ल्या कारणा खातीर दुस्मान तांकां फळोवन धांवले. दुस्मान तांच्या मुखार रावोंक सकूना. जैत तांच्या सांगाता जाले. कित्याक आमचो धनी, आमचो सोमी, आमचो सडवंदार जैते वोन जाल्लो जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 35 म्हणटा की कोण आमकां देवाच्या मोगातान मेकळें करूंक जाता. कश्ट वा दूख, विघ्ना, अनवार या रडणे खंयची वायट सगत आमकां कोणी देवाच्या मोगातान मेकळें करूंक जायना. पळय म्हज्या देवाची उतर आमकां त्याच सुद्दां परतून म्हणटा की 20 वर्स 9 विघ्ना, तलवार, आवर, मारीची पिडा वा दुकोळ आमचेर येती जाल्यार आमी ह्या मंदिरा मुखार आनी तुजे मुखार उबी रावतले. कित्याक तुझें नांव ह्या मंदिरांत आसा. तुझें नांव ह्या मंदिरांत आसा. ते सांत पावल म्हणटा की रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 34 कोण आमकां देवाच्या मोगातान मेकळें करूंक जाता, कोण आमकां देवाच्या मोगातान विंगड करूंक जाता. वही म्हज्या मोगाचे न्हू परतून म्हळ्यार वर्स 25 म्हणटा की जोसपट आनी ताचे मनीस लूट व्हरूंक आयले. तांकां थंय राशीनी वस्तू, मुस्तायकी आनी मोलादीक आयदनां मेळ्ळी. तांणी
आपल्या सवे इतक वस्तू वेलो की तांच्यान ती वोवंक जाल्यो ना इतली वस्तू तांकां मेळ्ळी की इतली ग्रेस काय तांकां मेळ्ळी की ती तांकां उखल व्हरूंक जावंक ना कित्याक देवाच्या मंदिरांत देवा सांगता एक जावन रावली मिसाच्या बलिदानान एक जावन रावा जावं तुमची भुरगीं तुमचे उतर आयकनात जावं आज कश्ट वयर कश्ट येयला रिणा वयर रीण आसा प्रत्येक पिडा वयर पिडा आसा असमाधान आसा तुमी सोम्या ते एक जावन रावा एवकरिस्तान ते जेजूक हर एका दिसा सोम्या तूं जिवीत दिवचो उंडो जावन आसाय सर्गीतावन देवन इल्लो जीव उंडो जावन आसाय हर एका दिसा त्या मिसाचें बलिदान वचून जेजू लागीं उलयाय जेजू लागीं जेजू आल्फा आनी ओमेगा जेजू आराम आनी जेजू अंत जेजू खाल आसलो आज आसा फाल्यां तो आसतलो तसल्या सोम्या तसल्या सडवंदरा तसल्या जीवदतरा आमी जण एकली आराधन करया आनी स्तुती करया वाकणया आराधन करता आसतना आमचे काळीज आमचे मौन आमची जिबी संपूर्ण त्या सोम्याचे ते सरेंडर करया आमची पिडा आमचे उणेपण ते जेजूच्या ते सरेंडर करया काळज जाता ताका आराधन करया आनी म्हणया आराधन तुका जेजू मोच्या सर पडता तुझ्या पायांतळा आराधन तुका जेजू मोच्या सर पडता तुझ्या पायांतळा पायांतळा परत म्हणया आराधन तुका आराधन तुका जेजू मुच्या जेजू मोच्या सर पडता तुझ्या सर पडता तुझ्या पायांतळा पायांतळा दोन्ही हात वयर जावं स्तुती जावं स्तुती तुका जावं होगळाप तुका जावं होगळाप तुका हर एक दीस सोम्या हर एक दीस सोम्या वर्णितांव तुका वर्णितांव तुका जावं स्तुती तुका सोम्या जावं स्तुती तुका जावं होगळाप तुका एकला दोश जेजू होगळाप तुका हर एक दीस सोम्या हर एक दीस सोम्या वर्णितांव तुका वर्णितांव तुका जावं स्तुती तुका सोम्या जावं स्तुती तुका जावं होगळाप तुका जावं होगळाप तुका हर एक दीस सोम्या हर एक दीस सोम्या वर्णितांव तुका वर्णितांव तुका जावं स्तुती तुका जावं स्तुती तुका जावं होगळाप तुका जावं होगळाप तुका हर एक दीस सोम्या हर एक दीस सोम्या वर्णितांव तुका Psalm chapter 91 verse 1 and 2 म्हणटा जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेच्या सावळेन वस्ती करता तो सर्वेस्परा म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे तूं म्हजो देव तुजे दवरता म्हजो विस्वास एवकरिस्तान जेजू लागीं पूर्ण आमची दिश्ट आमी सोंवया आज त्या सोम्या आराधन करता आसतना तो आमचो आसरो जावन आसा तो आमचे सर्वस्व जावन आसा ताच्या सावळेंत आज आमी वस्ती करता आसतना आज तोच आमचो आसरो तोच आमचे कोटे तोच आमचो देव आज त्या सोम्याचेर आज विस्वास दवरया Deuteronomy chapter 28 verse 3 and 4 म्हणटा की आशीर्वादी जातलो तूं शहरांत आशीर्वादी जातलो तूं गांवांत आशीर्वादी जातले तुजे कुडीचे फळ आयच्या दिसा 2 Samuel chapter 22 verse 7 म्हणटा की म्हज्या आकांतांक सर्वेस्परान उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानार पडली म्हजी बोब ताच्या कानार पडली Matthew chapter 6 verse 33 देखून स्वता तुम्ही पहिले देवाचे राज आणि ताची खुशी हे सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो पहिले स्वता देवाचे राज आणि ताची खुशी हे सर्व वस्तू देव तुमकां फावो करतलो कितें जाय
आज कितें तुका नाका सगळें देवाक कळीत आसा आज ताचेर आसूद्या ताका वर्णिया ताका हरसिया ताका वर्णिया आनी ताका आराधन कर म्हणया वेळार जेजू म्हज्या वर्णित हांव तुका सर्वय काळार हरसीत हांव तुका जेजू म्हज्या वर्णित हांव तुका सर्वय काळार सर्ग आनी संसार तुवें रचलाय सुम्या सर तुजी रचना सगळे वडतळार म्हणया आमी वर्णन दी सुम्या सर तुजी महिमा सर्ग आनी संसार सर तुजी रचना वर्णन दी सुम्या सर तुजी महिमा हालेलुया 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 सणिकली जीवदातर आमी आराधन कर म्हणया वेळार हालेलुया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया ताका आमी दिनवासिया हालेलुया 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 सुम्या ह्या हुंड्याचेर बदल जिबो आसा आमचे समस्या आमचे कश्ट आमचे दुख इरारे बेसराय आमचे आयले अनवरां घेवन आमी तुज्या लागीं आयले हांव सुम्या कित्याक तुज्या आंगणांत आमी रावल्या तुज्या मंदिरांत आमी उबे आसा हांव सुम्या तुज्या मुखार आज आमी दिमी मोडल्या हांव सुम्या सुम्या तूं आल्फा आनी ओमेगा तूं जीवदातार जावन आसाय तूं आरंभ आनी अंत जावन आसाय तूं सर्वस्व जावन आसाय सुम्या सगळे ते जेजू आराधन कर म्हणया आमी आवळा हालेलुया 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 अभिषेक कर जेजू तुझी सकत आमची तुझ्या अमूल्य रक्तान नितळ कर जेजू तुझ्या पदव्यान आमकां भर सुमये जेजू तुझ्या कृपेन आमकां भर सुमये जेजू सुमया आमी आयले हांव तुज्या मुखार जेजू तुका उलो मारून सुमया तुजी काकूत आमची देवय सुमया हे दनपराचेर तुज्या काकूतीन आमकां भर सुमया तुज्या कृपेन आमकां भर सुमया सगळ्या वायटांतल्यान बेगनांतल्यान आमकां निवार जेजू तुझ्या स्पिरितान आमकां भर सुमया तुज्या ध्यानान आमकां भर तुज्या फळान आमकां भर तुज्या कृपेन आमकां भर जेजू जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या सर्वंतरा जेजू म्हज्या जिविताच्या राया जेजू म्हाका जीव दितला धन्या तुका आराधन करता तुका वाखणटा तुका दिनवासता सुमया हालेलुया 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 worship you Jesus hallelujah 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 Eucharistantल्या जेजू लागीं आमची दिश्ट कसो आमचो आदार आमचो बरवसो आमचे सर्वस्व तो जावन आसा हांगा आसचे टेस्टिमनी आमी आयकुया ते जेजूक आमी आराधन करया वेळार Praise the Lord.
My name is Vanessa D'Souza, and I would like to give a testimony regarding my cousin. Firstly, I would like to thank the Lord Almighty for His miraculous blessing. My cousin was unable to conceive since 9 years due to fibroid and other complications related to it. My mother claimed the word of God, Deuteronomy 7:14, mentioned in one of the testimony given during the Divine Mercy prayer service. We started repeating the verse daily, and now my cousin has been blessed with a baby girl. I would once again like to thank our Lord for His wonderful deeds, and I would also like to thank Brother Prakash and his entire team for their continuous prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia. Amen. जणेकली आम्ही एवकरिस्तांतल्या जेजू लागी ह्या वेळा दिश्ट कंसोवया काकूदारा जेजू लागी काकू तिके ह्या वेळा माग्या प्रत्येक तरान आज मागता असताना विशेष माग्या आज आमचे कोणे परा माग म्हणला आमच्या भोंवतणी कोण कश्टान आसात कोण दुकान आसात कोण दोळ्यांतली दुकां गळोन आसात आज तांकां जणेकल्यांक सोमेच्या समर्पित करून सांगात म्हणया सत्मंता देवाक सर्वदेदार बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे संभवलो आमकां दुयेंतान जल्मलो पोंस पिलाताकां ताणें कश्ट सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर्वदेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण सस्याचे जीवित आमेन. Psalm chapter 68 verse 90 to 20 म्हणटा सदैव जावन सर्वेस पर दिसान दीस आमचो बारतो वयता देव आमचो सडवंदार. वर्स 20 आमचो देव तारणाचो देव सर्वेस पर देव आमकां मरणांतली निवारता. माग्या एगडे पर रिपीट कर माग्या सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू तू जावन आसाय तारणाचो देव तारणाचो सोम्या देव जेजू सोम्या जेजू दिसा हर एक दिसा म्हाका राखताय सांबाळटाय वायट तावन तू निवारताय म्हाका तू निवारताय तुका जेजू आराधन तुका जेजू हालेलुया. आमच्या उपास सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें नांव आमकां येवं तुझी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या भोगशितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 6 आमच्या कुटुंबात जिवितांत दुबाव आसा जावं फ्रो तुज्या इश्टा लागीं कामांत आनी खंयी तुका दुबाव आसा जावं फ्रो दुबावाचो आत्मो आमचेतन पयस सरून दी. दुबाव जायत्यो पटी बरी इश्टागत वायट करयता. दुबाव आमच्या कुटुंबांत घुसपट गोंदळ घालयता. दुबावाद्वारे कितले कुटुंबांत डायवोर्स जाता आसा. माग्या घडये सोम्या जेजू सोम्या जेजू आज आमी मागता सोम्या आज आमी मागता तुजी सोम्या काकूळत आमचे देवय तुजी काकूळत आमचे दुबावाच्या देवय आत्म्यातावन दुबावाच्या आत्म्यातावन पदवेतावन दुबावाच्या पदवेतावन सुटका लाभय जेजू आमकां सुटका लाभय जेजू सोम्या जेजू देवसराच्या बुलोवण्याक देवसराच्या बुलोवण्याक जायनाशे आमी वळख जायनाशे राखून वर आमकां राखून वर कृपया मरले सुमी तुजे संगता स्त्रॅम ते स्तेवन स्तेम फॉदिश जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमच्या पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमकां सुटका आनी सडवण मेळची तर माग्या सगळ्या बंदकणितावन सुटका मेळची तर रोमन चॅप्टर 10 वर्स 9 आज सोमीस जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वोंटान परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत तूं सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटलीच. आज जण नेकल्या संवसारांत आसल्या बाबण्यांक सुटका सडवण मेळचे खातीर जेजूस शिकलो सोमी आनी सर वळखून घेवची कृपा ताका प्राप्त जावची तर माग्या नमान कृपया मरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रॅम ते स्तेव आनी स्तेव फॉदिश जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमच्या पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रोमन आमेन. चॅप्टर 10 वर्स 13 पवित्र पुस्तकी सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस प्रश्न उलो मारतले हर एकल्यांक आज तारण मेळटले. आज माग्या प्रत्येक तर आमकां सुटका बादशावी आशिर्वादां आमच्या जिवितांत देवन चित्र मान रे कृपया मरलेले समिती सांगता स्त्रॅम ते स्तेव फॉदिश जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमच्या पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सांफरकांचे लचेक आमी सांपड नसा. रोमन चॅप्टर 10 वर्स 11 म्हणटा की पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत म्हणटलो कोणूच लचेक पडचो ना.
जेजू क्रिस्ताक सुमी आनी सोडवंदार म्हणून स्वीकार करताय ताका पात येते ताचे ते एक साव रावताय तूं लचे एक सांपडची ना येदोळ पर्यंत जे कितें जाला हे सगळ्या पातका सांकळेतावन आमकां सुटका सोडवण मेळची तर मागया वायटा पाठ करया नवें जिवीत आमी अनुभव करया जेजूचो सुमी आनी सोडवंदार म्हणून पूर्ण ते स्वीकार करया आमकां लजेच्या बंदखणींतावन पूर्ण आमकां सुटका आनी सोडवण प्राप्त जावन दी महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. सांगाता म्हणी वेळा जणेकली ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणा पासून या वेळा मागया साम 107 वर्स 13 आपल्या कश्टान ताणी सर्वेस्पर उलो मारलो आनी तांच्या अकंतांतली ताणें तांकां निवारली. आपल्या कश्टान ताणी सर्वेस्पर उलो मारलो आनी तांच्या अकंतांतली ताणें तांकां निवारली. आज खंयच्या अकंतांत आमी आसा जांफ्रो ह्या अकंतांत सुटका आनी सडवण मेळची तर मागया आज मागया विशेष रितीन सोमयेच्या हातान समर्पित करया. आज जांफ्रो कामा खातीर मागून आसा डिट्रोनॉमी 28:8 म्हणटागी तुज्या कोठाराचेर तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. आज मागया आमच्या कोठाराचे बँक बॅलन्साचेर जांफ्रो आमी कोणा रीण दिवंक आसा आमकां कोणें रीण दिवंक आसा जांफ्रो आमकां कोणें फसयला पयशाचो अभाव आसा रिणांत आमी आसा काम नासतना आसा आमचो बिजनेस लॉस जाला विंगड समस्ये आमच्या जिवितान काम करता जांफ्रो ह्या सगळ्या बंदखणींतावन तोच जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी म्हणून मागया. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणा पासून. साम चॅप्टर 32 वर्स 7 म्हणटा तूं म्हजो आसरो आकांताच्या वेळार म्हाका राखताय सडवणेचे उल्हासभरीत गितांनी म्हाका वेडो घालताय. आज तूंच म्हजो आसरो. आज मागया आमच्या कुटुंबाची बी जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. आमच्या कुटुंबांतले झगडे झूज इराणे बेजारे संपूर्ण पयस करचे तर मागया जांफ्रो आमच्या कुटुंबात पयशाची समस्या आसा आज मागया सगळ्या समस्येतावन आज सुटका आनी सडवण जोडचे तर मागया आमच्या कुटुंबांत आज रिणाक सांपडला. सिराक चॅप्टर 29 वर्स 2 and 3 म्हणटागी घेतले रीण फारीक करचो वेळ येताना ते तुजे तावन पेल्याक फारीक कर. आज कोणाचे आमी घेतला ते पाटी दिवंक तयार जावया. जांफ्रो दिवंक जायना जाल्यार तांकां सांगया आमी दिता म्हूण. आज मागया आमच्या मोगाचे न्हू खंयच्या कश्टान आमचे कुटुंब कश्टान आसा रिणान जांफ्रो पयशाच्या अभावान जांफ्रो एकामेका झगडे झूज मिसअंडरस्टँडींग दुबाव इराराय गांवजिणी भिरांत सगळ्या बंदखणींतावन तो जेजू आमचे कुटुंब साल्वार करूं दी. सगळ्या बंदखणींतावन आमकां सुटका लाभचे खातीर आमच्या कुटुंबां जेजूच्या हातान समर्पित कर म्हण ह्या वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या
कठीण कष्टाच्या पाशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची खून आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीपणापासून. तिसरो मिस्तेर साम चॅप्टर 2 वर्स 8 म्हजे लागी माग आनी हांव तुका राष्ट्र तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकन शेक तुज्या अधीन करता. आज माग्या त्या सुम्या लागी. साम चॅप्टर 9 वर्स 10 तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली. कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घाली नाय. तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घाली नाय. साम 9 वर्स 18 म्हणटा की कित्याक गरजे वता तो सासनाक विसरना. दुबळ्या दगडाचो बरोवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. आज तुमच्या भुरग्यांची समस्या आसा गी. तुमची भुरगीं हट करते आसतात गी. तुमची भुरगीं इस्कॉलां वचनात गी. तुमची भुरगीं आज शिकपांत वीक अस्कत जाल्यात गी. तुमची भुरगीं आज पिडेन आसात गी. आज जावफ्रो इस्कॉलां वेता आसतना सीक पडटा. जावफ्रो एग्जामींत उणे मार्क्स घेतला. जावफ्रो कठीण ताप येता. जावफ्रो शिकले उडास उराना. जावफ्रो एग्जाम कश्ट मारता. जावफ्रो आज सगळ्या समस्येतून आमच्या भुरग्यांक तूं जेजू सुटका आनी सडवण लाभूं दी. बनपासात हांव बनकणीत हांव तो जेजू सुटका आनी सडवण लाभूं दी. सोमेची दैवीक सकत आमच्या भुरग्यांच्या जिवितान वळून दी. माग्या आमच्या तरणाट्यांक सोमेचे ते समर्पण दिवया. कितल्या तरणाट्यांक सैरिक्यो मेळनात. कितल्या तरणाट्यांक काम ना. कितले तरणाटे कश्टान आसात. कितले तरणाटे आज बेजान आसा इरान आसा. आज कितल्या लोकांनी उपास केल्ल्या दिसा ह्या सगळ्या संवसाराच्या तरणाट्यांक सरो सिगरेट गांजा ड्रग्स हांवन अनिश्कळपणाच्या वायटाच्या वाटेत हांवन संपूर्ण सुटका आनी सडवण जोडयोचे खातीर विशेष रितीन आमचे तरणाटे पवित्रता भरचे खातीर ह्या वेळार आमी सांगाता म्हणून दोनी आमचे हात वयर उबारया. आनी सगळे आमी सांगाता म्हणून सगळ्या संवसारांतल्या तरणाट्यांक भुरग्यांक एग्जामीच्या भुरग्यांक कोणी आज वायट संवय सांपडला जाल्यार ह्या सगळ्या बनकणीतावन ह्या भुरग्यांक सुटका आनी सडवण लाभचे खातीर विशेष माग्या आनी म्हणया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची खून आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीपणापासून. चॅप्टर 32 वर्स 8 म्हणटा हांव तुका शिकोवन दितालो. तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका हांव दाखयतालो. म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका हांव बोध दितालो. साम चॅप्टर 31 वर्स 21 म्हणटा सदैव जावन सर्वेस्पर कित्याक हांव अडचणींत आसतना आपल्या मोगाची विस्मिता ताणें म्हाका दाखयल्यात. आज माग्या कोणाची कोर्ट केस आसा. माग्या तांचे तरी कोर्ट केसी सुटका मेळचे खातीर कोणी आज जैलांत आसात. आज अपराध मांडला कोणाचेरी म्हज्या मोगाच्या न्हू. आज त्या सोडबंदरा मुखार आमी हजर जाता आसतना कोणाचेर वायट पिर्याद मांडी नाकात. कोणाक वायट करी नाकात. जाता जाल्यार बरें करया. वायट करिनासतना हेरांक दुखाक कारण जावचें. हेरांक वायट कर. हेरांचें नांव पाड कर. हेरांक सकयल घाल.
कित्याक हे सगळे देवसराचे संवय जावन आसा करण्यो जावन आसा ताच्या कामांत आमी मग्न जायनाशे काळोखाच्या निर्फळ कामांत आमी हात घालिनाशे तर जीव दातारा लागीं एक जावन रावया जिवी दिवच्या सोडवंदारा थंय आज पूर्ण पातयेणी दवरया ताच्या मोगा लागीं एक जावन रावया ताची काकूत निरंतर आमी अनुभव करून प्रत्येक तरा माग्या वेळा सुम्या जेजू आज आमी तुज्या हातांत जिवी समर्पिता जेजू आमी गरजेवंत जावन आसा वायटांतल्यान आमकां सुटका लाभय जेजू निवार जेजू तुज्या मोगान आमकां एक कर जेजू संकलेतान सुटका लाभय जेजू तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू आमकां आशीर्वादीत कर जेजू आशीर्वादित कर जेजू वाईट सवयींतल्यान सुटका लाभय जेजू वाईट सवयींतल्यान सुटका लाभय जेजू ह्या माग्या सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स अनिष्काळपण अनैतीक संबंधान जावफ्रो खंयच्या पातकाच्या सवयींत कोणी आमी सांपडल्या आमच्या कुटुंबांत कोणी सांपडला जाल्यार तांकां जण एकल्यान जिवंत जेजूच्या हातांत समर्पीत करया ह्या बंदखणींतल्यान जेजू तांकां सुटका लाभोवन दी काळोखाचे निर्फळ कामांत ताणें हात घालिनाशे सोमेची अगणित कृपा अनुभव करचे खातीर दोनी हात आमचे वयर उबारया ह्या सगळ्या संवसारांत आसा लोकांक सोम्याच्या हातांत समर्पीत कर मागया आनी म्हणया जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची गोड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पदकाच्या फरीपणापासून माग्या विशेष आमच्या भाग्यवान पावसेबा खातीर सगळ्या कार्डिनला खातीर आर्च बिस्पां खातीर डिकन्सा खातीर मात्र याजकां खातीर आनी धर्म भयण्यां खातीर सेमिनिस्टच्या सगळ्या ब्रदर्सां खातीर आमचे माग म्हणल्यार जण एकल्या भाव भयण्यां खातीर डिवायन मसी कोंकणी मागण्या जमती खातीर रातन दीस हांगा वावरपाच्या सगळ्या आमच्या टीम मेंबरा खातीर मात्र न्हय आज रातन दीस मागोंक सांगून पेटिशन दिला तांच्या खातीर विनवणेच्या पंगडा खातीर तशेंच हर एका ब्रेस्तार येवच्या लोकां खातीर ब्रेस्ताराच्या जमती खातीर आमच्या रेसिडेन्स रिट्रीट खातीर ह्या वर्सा बुक्स जाल्ल्या त्या सुवातेराची कन्वेन्शनां सगळीं आमी समेत समर्पीत करया आज माग्या म्हज्या मोगाचे न्हू तुमच्या मागण्याचो आदार ह्या डिवायन मसी टिमाक जावन आसा आज आमी कांयच तुमचे तन आशेवना तुमचे तन आशेला ओनली मागणें जावन आसा मागा हर एका दिसा जेजू आमकां राखून व्हरूं दी सांबाळून व्हरूं दी बरी भलायकी आमकां प्राप्त जावं दी हर एक आमची मिनिस्ट्री सोम्याचे दैवीक सक्तेन दैवीक कृपेन दैवीक पदवेन भरले जावं दी खंयची वायट सकत आमकां हात लागना जावं चाक सोम्याचे अमूल्य संरक्षण मागून घेवन दोनी हात वयर व्हरून आज आमी कोणा तरी मागता बसयला तांकां उडा आसा करा तुज्या आवय बापायक भाव भयणीक इश्टांक जावं कोणीय जावं दी मागता म्हण तुवें प्रॉमीस केलाय भुरग्यांतल्या जोड्या खातीर सोम्याच्या सरेंडर करा वेळार कोणी पयशेच्या अभावाक सांपडला जाल्यार तांकां जेजूच्या समर्पीत कर हे सगळी गरजो जेजूच्या समर्पीत कर माग्या आनी म्हणया जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. म्हज्या मोगाचें हांगाच ते टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमची दिश्ट ते युकरिस्तान ते जेजू लागीं पूर्ण रितीन कांचोवन दवरया. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I'm Valencia. Would like to give testimony on behalf of my mother, Cecilia. Sorry for delay in testimony. I had taken word of God for all my petition which I had sent to Brother Prakash and his team, and my mother was reciting it every day. She is blessed with good health and protection from Lord. She is praying for decision for cataract eye operation, which got solved. She got cured from cold cough fever and now she is completely well. She was praying for ancestral house construction work, which is now going in process, and all things are happening good. She was praying for terminate in ancestral house everywhere, and now it is changed. Now all problem got solved. Thank you, Jesus, and thank you, Brother Prakash and his team. युकरिस्तान ते जेजू लागीं संपूर्ण आमची दिश्ट कांचोवया. जाता जाल्यार आमी दिमी घालया, ना जाल्यार उबे रावया. पळय देवाची उतार म्हणटा घ्या सामको भोव अपूर्व. आज ते दैवी सकत आमी अनुभव करूं. डिट्रोनॉमी 31:8 म्हणटा सर्वेस परस तुज्या मुखलान वेतालो, तो तुजे सवे रावतालो आनी तूं सोडूंक घालचो ना, आनी तुका सांडचोय ना, आनी तुका सांडचोय ना. तसल्या सुम्याचेर आमची नदर लावया. पळय म्हज्या मोगाचेर आमी कश्टान आसाव जावं फुडें. साम 41:3 म्हणटा की तो पिडेन पडून हांतुरणार आसतना सर्वेस पर ताका आदार दिता. ताचे पिडेन तो काडून तो तुका भलायकी दिता. जेम्स चॅप्टर 5:16 म्हणटा की देखून तुमी आज एकामेका खातीर मागा, आज एकामेका खातीर मागा. आमच्या मदीं जायती बाबडे आमी गरजे वता आसा. कश्टान दुकान इराऱ्यान बुडिल्ली आसा, पिडेन वळवळटली आसा. आज मागया आमी सुमेच्या आमची जिबीत आमी त्या सुमेच्या सरेंडर करया. जॉन चॅप्टर 15:16 म्हणटा तुमी म्हाका विसरून काडून हांवें तुमकां विसरून काडला. आज मागया विशेष सगळ्या पिडे वता सुमेच्या सरेंडर करा. सुमेची गुण जावचे सकत आज जाण एकल्यांच्या कुडीच्या विश्वानी वळोन येवं दी. कित्याक तो बरो आनी बरें ते आमच्या जिवितान करता. सगळ्या वायटांतल्यान जेजू आमकां निवारता. आज तो म्हाका आनी तुका आपोवन आसा, म्हाका आनी तुका तो आपोवणें दिवन आसा. ताची गुण जावचे सकत आज अनुभव करूं. आमचे हात आमी उक्ते दवरया आनी गायनान भाग घेवन जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया. जेजू म्हाका पळयता, मोगान म्हाका पळयता, वेगेन ताच्या तो घेता. म्हाका म्हजी बक्षिता. मॅथ्यू चॅप्टर 11:28 म्हण हे म्हणजे सरशी तुमी समेस कश्ट केला न्हू. मॅथ्यू चॅप्टर 21:22 म्हणटा जे कितें वावरता तुमी ते मागतात हे सगळे तुमकां मेळटलेच मेळटलेच. मॅथ्यू चॅप्टर 9:2 म्हणटा की प्रत्येक तर म्हणटा का जेजू एका आरीगरान बरें करता. एका आरीगरान जेजू म्हणटा की तेदवा थोडे जण एका आरीचे पिडे घराक ताच्या खाटये समेत जेजू आडनयले. तांचो वावर्त पळोवन पिडेस्तांक जेजून म्हळें धैर्य पुता, तुजी पातकां तुका भोगसाली, तुजी पातकां तुका भोगसाली. जॉन चॅप्टर 2:24-25 म्हणशे पळया. पूण जेजू सक्कड मनशांक वळखतलो जाल्ल्यान तो तांकां पातयलो ना.
वर्स 25 म्हणटा मनशाच्या अस्कतान कितें आसा ते तो बरोच जाणा आसलो जाल्यान खंयच्याय मनशाक विशान ताका रुजवात गरज नातली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो आज सुम्याक कोणाच्या मनशाची रुजवात गरज ना कित्याक सगळे कळीत आसा. आज सगळे आमच्या उण्यापण नसकत काय कश्ट कळीत आसा. आमचे सगळे प्रॉब्लेम जेजूच्या हातान समर्पित कर. जेजू म्हाका आपयता म्हणून हें गायन म्हणटा आसतना जावं फॉर आमकां कोणें फसयला, कोणें आमकां दुखयला, कोणें आमकां वायट केलां, आमचें नांव पाड केलां, आमकां सकयल गेला, आमी सोलवणी अनुभव करत दोळ्यांतले दुखां गळोन आसा जावं फ्रो तर जेजू लेगीत उलो मान म्हणया वळा काकूत जेजू मुची काकूत कर तुजी कृपा आज मुचे देवय म्हणून आमी विश्वासांत सुमेले वाक्यांनी म्हणया वळा. मोगान म्हाका पळयता वैगेन ताच्या तो घेता पाका म्हजी बक्षिता. जेजू म्हाका आपयता जणेकले सांगता मेळोन जेजू म्हाका आपयता वय सुम्या जेजू मोगान म्हाका पळयता आराधन वैगेन ताच्या तो घेता पाका म्हजी बक्षिता. Psalm chapter 139 verse 14 म्हणटा की तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रिती रचलोय देखून हांव तुका अर्घ दिता विस्मीत तुज्या कृत्या हे हांव खरेंच जाणा. Isaiah chapter 41 verse 13 म्हणटा कित्याक हांव सर्वेस्प तुजो देव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भिया नाका हांव तुका आदार दितालो. एक ते जेजूचे नदर लाभया पुता कित्या हांव सर्वेस्प तुजो देव न्ही गे हांव तुजो उजवो हात आज धरता हांव तुका सांगता भिया नाका हांव तुका आदार दितालो. हांव तुका आदार दितालो आज भिया नाका कावचे नाका हांव तुजो देव तुज्या सांगता आसा हांव तुजो देव तुका राखतलो हांव तुजो देव हर एका वेळार श्रद्धा मेश अबेदर उच्यांत राखलो देव जावन आसा. हांव तुजो देव लाजरसाक मेल्ल्यान तो जीव केल्लो जावन आसा. हांव तुजो देव दानियेलाक वागाच्या दोरेन गेल्ल्या वेळार थंय तो राखलो देव हांव जावन आसा. हांव तुजो देव सुसाना मरणाची शिक्षा लायिल्ल्या वेळार थंय त्यान बाचवी लाभिल्लो देव हांव जावन आसा. हांव तुजो देव वांजडी आसल्या हान्ना भुरग्याची ताणें प्राप्त केल्लो देव हांव जावन आसा. त्या जीवदाताचे नदर लावया त्या सर्वांदराचे नदर लावया म्हज्या मोगाचेनो. आज जण एकली प्रत्येक जिणेंत आमी कांगाल जाता आसतना अस्कत काय सांपडल्या वेळा त्या जेजूक आज आमी उलो मारया ताची काकूत अनुभव करया ताचे सकत अनुभव करून जण एकले सांगता म्हणया वेळा कंगाल जाताना वय सुम्या कृती दुखी बुडताना सोम्या उलो मारताना कांयच म्हाका उडेना. जेजू जिणेंत कंगाल जाताना आपोड जेजू म्हाका हांव जिणेन कांगाल जाल्यार भुरग्यांचे देणे नासतना आमची भुरगीं आमचें उतर आयकना सुम्या आमची भुरगीं अस्कस जाला सुम्या एक्झामीन ताका बरोवंक जायना जेजू. जेजू आमची भुरगीं कठीण हट करतात जेजू. आमची भुरगीं आज शिकले खंयचे तांच्या मोतीत उरना जेजू. आज आमी कांगाल जाल्या हांव जेजू खती दुखीन बुडल्या हांव सुम्या आमी एकसुरी आसा हांव जेजू. सगळे नेमका सांडला सुम्या तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो जीवदातो तूं म्हजो आदार जेजू उलो म्हणया वेळार वय सुम्या कृती दुखी बुडताना वय जेजू सोम्या उलो मारताना कांयच म्हाका उणें ना. कांयच म्हाका उडेना. जेजू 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 दोनी हात आमचे वयर भार म्हणया वेळा खंय पिडा आसा त्या सुवात तुमचो हात दवरा. Jeremiah chapter 30 verse 17 म्हणटा की हांव तुजे गाय आज बरें करतलो
तुझी पिडा काढून उडयतलो देव तो जावन आसा आरीकरांक ताणें बरें केलें कुरड्यांक दोळे दिले थोड्यांक चलोंक लायलें आज मेल्ल्यांक जीव केल्लो तोच जीव तर आमच्या मदें आजार आसा येवकरिस्तले सकत आमच्या कुडीचे विश्वांनी वळोवन दी डॉक्टरान तांची पिडा मरेकार पिडा म्हणला जावफ्रो ऑपरेशन आसा म्हणला जावफ्रो परतून आपयला जावफ्रो दुसऱ्या फुडें टेस्टाक आपयला जावफ्रो विश्वासान मागया मोगाळा जेजू आज आमी तुका उलो मारता जेजू आज डॉक्टराचो रिपोर्ट तुज्या हातान सरेंडर करता आज खंयचे नेगेटिव्ह आसा तुज्या हातान सरेंडर करता कित्याक तूं विश्वासी देव जावन आसाय गडानातले गडेशतलो धनी जावन आसाय सम्या आज म्हजी जिबी संपूर्ण तुज्या हातान सरेंडर करता तुज्या रक्तान नितळ कर एनॉइंट कर ब्लेस कर आशीर्वादित कर जेजू तुझी कृपा तुझी सकत तुझी पदवी आमच्या कुडीच्या विश्वाचे वळोवन दी सम्या जेजू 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 हालेलुया हालेलुया सडके स्तुति करते जेजू आराधना करिया अंतरे आमचे तोंड तेगंत जेजू कमी स्तुति करिया आराधना करिया आमच्या समस्येत आमच्या मोतीताले समस्या आमकां सोंड भायर सरो दी आमची कुडीताली पिडा आमकां सोंड भायर सरो दी जाफर कावचिणी बिरान असमाधान असकत काय हे सगळे कालवरचे कुर्साचे म्हणून पडू दी येवकरिस्त किरणा भलायकी आसा म्हज्या मोगाचेर बावडटांत जेजूचे नदर लाया आनी म्हाका आयच्या दिसा म्हाका तुमच्या भुरग्यां खातीर कुटुंबाच्या सान्या खातीर कुटुंबातले सगळे झूज विंगड थंड मनभेद दुबलिकाय प्रदुभाव रीण आमच्या कुटुंबाक सोड पैसर देवळा आशीर्वाद आमच्या कुटुंबाचे वळोवन दी मारेकार पिडा हांतुळा नासता काय पेकानांतल्यान जेजू ताचो काय पेको दी तुज्या नांवाचेर विश्वास दवरता आज कोण गँग्रीन जाला पांय कट करीचे म्हणला जेजू तुज्या रगत तांचे वळोवन दी हॉस्पिटला वळवून आसल्या हांतुळा बसून आसल्या हांतुळा न्हिदून आसल्या वखदाची रास घेतल्या हर एका तुज्या भुरग्यांचेर तुझे भोव भगवंत अमोनीक रगत तुजे वळोवन दी हालेलुया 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 जाणेकले आमी दिमी घाली आमच्या मुखाचेर समीचे सकत आमच्या कुडीचे विशेन वळोवन येता आसा तो जेजू म्हणटा म्हज्या पुता भिया नाका हांवच न्ही तुजो देव येदोळ पर्यंत हांवें तुका सांडला गी येदोळ पर्यंत हांवें तुका सोडला गी हांव तुजो देव म्हज्या पाकाट्याच्या सावळेन सदांच तुका आसरो दिता सदांच हांव तुका आसरो दिता भिया नाका घाबर नाका कावचे नाका हांव तुजो देव जावन आसा सडकले आमी दिमी घालया निमाणें गायन घेवया आमी प्रत्येक तरान आज प्रत्येक तरान मागया तूं जेजून केला सगळ्या हो साक्रमेंत भोव पवित्र जावन आसा हो साक्रमेंत भोव पवित्र सदांच अर्घा स्तुती होगळा फावो तुका म्हणून ते जेजूक अर्घा दिवन हे निमाणें बेसांवान आमी सुमेची बेसांव घेता आसतना ताची कृपा सकत पदवी आमच्या कुडीच्या विश्वांनी वळोवन दी सगळ्या बंदकणीत आमकां सुटका म्हणून सांगात म्हणया आमी वळार सदांच अर्घा स्तुती सदांच अर्घा स्तुती प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरान विशेष अनाउन्समेंट जावन आसा ह्या शुक्रारा 17 तारखेर आवर लेडी ऑफ एसेंशन
कॅथिड्रल डाऊनटाऊन काजू पार्क कारवार सकाळी 9 तावन 16 विशेष आराधन पिडेस्तां खातीर भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष मागणे तुमचे भुरगे इस्काला कॉलेज गेला जाल्यार 3 तावन 6 आराधन आसा एटलिस्ट तातूंत भाग घेवं दी आनी मागीर आमी तांचे एग्जामी खातीर आनी जेजूस तांकां पवित्र आत्म्यान भरूं दी. ह्या ब्रेस्तारा तुमकां कळीत आसता प्रमाणे हर एक ब्रेस्तारा विशेष आराधन आसता 1 तावन 6 वरां सक्रमेंत भायर दवरून आसता आनी येया घरा फ्री आसती येया आनी विनवणेच्या मागण्यान भाग घेया आनी संवसार मागा 6:30 तावन 7 मीस 7 तावन 9:15 विशेष आराधन आनी तूं भाग घेया आनी सुमेचे सकत अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू फेब्रुवारीच्या 18 तारखेर शनिवार इन्फेंट जिजस श्रायन पुष्पाश्रम मैसूर सकाळी 9 तावन 5 विशेष आराधन मिसाचें बलिदान अर्गा वांकणी त्या स्वता आसतले सांगा एकामेकाक व्हडा संख्यान त्या स्वतार आमी जमो जावन देवा अर्गा दिवया. 21, 22, 23 मंगळार बुधवार ब्रेस्त म्हळ्यार शिसो बुधवार आनी ब्रेस्तार सान सेबेस्टियन फिर्गस पेरमानूरू मँगळूर सकाळी सांजे 4 तावन 8 वरां पर्यंत ह्या 3 दीस आउटरिचाक सुकाय नासतना एकामेकाक सांगा आनी येया आनी सुमेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाचे न्हू जायती रिती सुवातेनी आसा फेब्रुवारी मार्च एप्रील म्हणचे मागीर आमी ह्या सगळ्या मांडावळीचेर सुमे आशिर्वादीत करून दी बेसांवांनी भरूं दी आनी हर एका दिसा आराधनाच्या वेळारी आमी तुमच्या खातीर मागता. तस्सो जेजू ह्या हप्त्यान तुमकां राखून व्हरूं दी सांबाळून व्हरूं दी. तस्सो जेजू तुमकां आदार दिवं दी. तस्सो जेजू हो सगळो हप्तो चलोवन व्हरूं तुज्या मुखल्यान वचूं दी तुका राखून व्हरूं दी हर एकडें मागता हांव आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हजे थंय आनी म्हज्या कुटुंबान जाल्ल्या सर अजापा आनी बेसांवां खातीर हांव साक्ष दिवंक येता. म्हजें पयलें साक्ष जावन आसा म्हजे मामेक 12 वर्सां जावन कोंकली आसली. आमी डिवायन मर्सी म्हाका पिटिशन घाल्लें. आमी तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतले आनी तिची मस्त वर्सां जावन आसली कोंकली गूण जाली. आनी दुसरी साक्ष म्हजे भयणी गमटे कडेन फळां भाशेन आसली. आमी ताची बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल येवंक मागतले आनी तसो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. आनी तिसरी टेस्टिमोनी म्हाका 12 वर्सां जावन ब्लिडिंगाची समस्या आसली आनी 3 वरांचे सक्रमेंताच्या आराधनांत हांव बोटाक हात दवरून मागतलें आनी आतां वस्त बरेपण आसा. आनी म्हज्या दुयेच्या दोळ्यांची दिश्ट मस्त उणी आसली ते ताच्या दाव्या दोळ्यांक हात दवरून मागतलें आनी आतां दोळ्यांची दिश्ट मस्त बरी आसा. आनी फाटल्या दिसांनी म्हज्या 10 वर्सांच्या चरख्या भुरग्याक ताप आयिल्लो आनी चड जालो ताप आनी विकनेस जालें. त्या वेळार आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतले. देवान ताका बरी भलायकी देवान ताका फाटी दिली आनी जायती अजापां म्हजे थंय आनी म्हज्या कुटुंबाच्या संद्यांचेर त्रेक देवान केल्ल्या पासत हांव काळसंतावन अर्गां स्तुती वकळाप मान आनी वकळाप स्तुती भेटयतां आनी डिवायन मर्सी टिमाचो उपकार बावडटां आनी तांकां सगळ्यांक देव बरी भलायकी दिवन दी म्हूण मागतां. थँक्यू जीसस. आय लव यू जीसस. प्रेज यू जीसस. थँक्यू. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I'm Valencia. Would like to give testimony of my son. Sorry for delay in testimony. I had taken word of God from Brother Prakash and his team, and I'm reciting it every day. I was praying for my son's school admission and also for school bus arrangement, and I got the same. Thank you, Jesus. My son was not well. He got cold, cough and fever. Now he's completely all right and got healed. He was having bad habits which got changed. My son was very slow in writing habit and was not doing his lesson. But now he has changed and he is doing all his homework. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and his team. Praise the Lord. हांव विना म्हजे दुयेची साक्ष दिवंक येता. म्हजे जनवरीच्या 27 तारखेर दुबयक 3 म्हयन्याच्या विजिटींग विजार वचूंक आसले. त्या वेळार ताचो कोरोनाचे 3 टेस्ट आसले. 3 टेस्टाचे रिपोर्ट नेगेटिव्ह
आमच्या खातीर आनी ताका ताचे पयन बऱ्या तरान जावंक आनी ताका काम मेळूंक डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन केल्लें. त्या वेळार तांणी आमकां दिले देवाचे उतर गितीनियम 31:6 आनी नाहूम 1:7 हे आमी सदां रिपीट करनासले हांव. तसो तिणी कोरोनाचे रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी ताचे पयन बऱ्या तरान जाला आनी ताका काम मेळ्ळा. देवाक जावं अर्घ आनी होकला. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. I'm from Mangalore and working at Oman since from past 3.5 years. My first testimony, due to work pressure and also death of my cousin, he was 13 years old. I couldn't sleeping well at night since from few days. I immediately given petition to Brother Prakash and to his team. He gave me word of God, Psalm 4 verse 8. I repeated day by day. Finally I got healed and I was able to sleep at night. My second testimony, my mind filled with negative thoughts and I tried to avoid it but I couldn't. Brother Prakash and his team gave me the word of God to repeat Psalm 46 verse 1 and Psalm 40 verse 13. I started to repeating day by day. After few days I got healed and I avoided on thinking negative thoughts. Sorry Jesus for delaying this testimony. Praise to Lord, praise to Jesus Christ. I worship you Jesus. You are the Almighty. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Brother Prakash, and for his team. God bless them. My wish is Divine Mercy prayer to be continued ever in this world forever.